Like, subscribe, and get notified. Social activists have declared that till date neither the Goa police nor the GMC doctors are giving daily updates on the health or the status of the investigation in the Rama Kankonkar assault case. They also demanded that the mastermind be exposed by the police. They denied the claims by police that this attack took place due to personal enmity. वो अटॅक कोणी घडून हाडलो तो आयज गोयचे लोक जाणून घेवपाक सोदतात. आतां आमी हेच्या पयलीं सुद्दां अशे खूब प्रकार पळयले आमी. हेच्या पयलीं आमी पर्वरी विलास मेकराचो प्रकार पळयलो. फादर बिस्मार्क हेका सुद्दां अजून मेरेन न्याय मेळना. कोणी फादर बिस्मार्काक मारलो तें कळना. अशें आनी खुबशे जाग्यांचेर अटॅक जाल्लेले आसा आनी हे जर अशें कंटिन्यू जायत रावले जाल्यार फुडें मागीर आमची आमी आयज म्हणटा लॉ एंड ऑर्डर ऑलरेडी कॉलेप्स जाल्लेली आसा. फुडें मागीर लोकांक सुद्दां हेतून धोका आसा. त्या दिसा रामाचेर अटॅक जालो त्या दिसा रिपोर्टर सोयरू वेळीक हो सुद्दां तेच्या वांगडा आसलेलो आनी तेका सुर्येच्या हेचेर धरून तेका थंयसर उबो दवरलो. सो खंय ना खंय तरी एक्टिविस्टा बरोबर पत्रकाराक सुद्दां तेंच्यांनी एक भंय घातलो. आनी आयज जर ते एक्टिविस्टा वांगडा अशें करपाक शकता जाल्यार ते कोणा वांगडा अशें करपाक शकता. आयज पत्रकारितेक सुद्दां भंय उरोंक ना. सो हेची दखल एक्चुअली आयज पुलिसांनी घेवन जो मास्टर मायंड कोण आहा तो सोदून काडपाची गरज आसलेली. मेडिकल डिपार्टमेंटासून तेचे हेल्थ अपडेट्स आमकां येवना कितें. सो खंयसूनच आमकां हेचे अपडेट्स येवना. सो म्हणून आमी तेच्या पुलीस स्टेशनाचेर वचून इन्क्वायरी केली. इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावलां तें. सो तेंच्यांनी आपले परीन आमकां सांगलें की आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी आमी इन्व्हेस्टिगेशन लूज सोडचें ना म्हणून. सो आतां आयज तेका आय थिंक आमचो हेल्थ मिनिस्टर तेका मेळपाक गेलोलो. तेचें कितें उलोवप जाल्यार तें आमकां सांग. पयलीं आनी तेणें हें म्हटलां की फॅमिलीक जाय सर आपूण दवरता म्हणून हेल्थ मिनिस्टरान. हय तेणें केअर घेता म्हणून सांगलां. कशें पळयता तुमी? येस पळय कशें आहा सेम स्टेटमेंट हे स्टेटमेंट आमी वेलकम करता. पूण सेम स्टेटमेंट गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान सुद्दां त्या दिसा दिल्लेलें. पूण मदीं मागीर डॉक्टर जेवन तेका डिस्चार्जाचे खबरी उलोवपाक लागले ते मातशें आमी मातशें कन्फ्यूज जाले की तो आयज ज्या पद्दतीन आहा त्या पद्दतीन तो डिस्चार्ज घेवपाकूच शकना. कित्याक तेका घरा व्हरप म्हटल्यार तेचे जे ट्रिटमेंट आहा ते खंय ना खंय तरी लूज पडटलें. सो म्हाजें दिसता जीएमसीन तेका एटलीस्ट 50% तरी रिकवरी करून तेका मागीर डिस्चार्ज दिवपाची गरज आसा. तुम्ही मागलेले एक एवरी 24 hours एक अपडेट दिवपाक ते सीएमानूच सांगलेलें न्हू. पूण आतां इज इट स्टील गोईंग ऑन बिकॉज काल तुम्ही म्हणले दितले म्हणून सांगले तेणी. पूण अजून मेरेन काय तेंच्यांनी दिवंक ना. तेंच्यांनी फक्त हेल्थ मिनिस्टरान आतां स्टेटमेंट केलां की आमी आपले जे डॉक्टर्स आहा तेचेर सारकी नजर दवरून आहा आनी तेका सारकें ट्रिटमेंट दीत आहा आनी डॉक्टरांच्या स्टेटमेंटाचेर आपूण हें करतलो. आनी पुलीस इन्व्हेस्टिगेशनाचे अपडेट 24 hours सुद्दां पुलिसांनी काय अजून मेरेन काय प्रेस दिवना कांयच दिवना. ते म्हणून आमी त्या दिसा पुलीस स्टेशनार गेलेले. पुलीस स्टेशना वयल्यान आमकां कांयच अपडेट्स येना. पयले 2 दीस दिले मरे. पूण ना पूण एक्चुअली आतां पळय आयज खंयच ना म्हटल्यार 15 दीस जावन गेले न्हू. हय 15 दिसान एटलीस्ट एक 5-6 फावटी तरी तेंच्यांनी दिवपाक जाय आसलें. जे एसपीचें काम आसलें पीआयचें काम आसलें. तुमी डिमांड केला? आमी डिमांड केल्लो डिमांड केल्लो. SP सांगता SP is a very senior police officer. The SP must provide the evidence. Can evidence दाखवूंक जाय न्ही? Where is the evidence? There is personal enmity. We have demanded also to the media that you provide the evidence. आणि ते आमी हितून आणि CM कितें म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन ongoing अजून चालू आहा. So before the investigation is complete, how can you conclude that it was personal enmity and what is the basis? की पर्सनल एनिमिटी म्हटल्या नंतर हो विषय रामा काणकोणकर आनी कोणा व्यक्तीचो जाता. हो संपूर्ण गोंयकारांचो जायना. रामा काणकोणकर हो सगळ्या गोंयकारां खातीर झगडटालो. तो ताज्या मुळे ते इन्व्हेस्टिगेशन लिमिटेड करून तो गोंयकारां खातीर झगडटालो म्हणून पर्सनल आपल्या गोष्टी खातीर झगडटालो अशें दाखोवन गोंयकारांची मनां वळोवपाचो जो प्रयत्न करता जो कोण ताका आन्सर दिवपाची गरज आसा. शंकर पुलिसेचें इन्व्हेस्टिगेशन आणि एक कितें मरे एकूच सांगता माझी घर योजना आमचे भुरगे घरान चुकीना. आयज आमचे भुरगे घरान चुकी गुंडाक हाडून मारतात. आमच्या घरांतल्या भुरग्यांक जर मारता